मडगांव पुलिसांनी काल राती सावन पेट्रोलिंगाक सुरवात केल्या। वेंचणुकेक एकच दीस उरला। पुराय राज्यान खर सेक्युरिटीचो बंदोबस्त पळोवपाक मेळटा। मडगांव पुलीस आणि CIAFच्या सांगातान वाठारान फ्लॅग मार्च केलो। डेमॉन्स्ट्रेशनाक काल सुरवात जाली। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसा मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर आसात आनी मडगांव पुलिसांनी राती पेट्रोलिंग स्टार्ट केले। ह्या पेट्रोलिंग CIAF जे स्टाफ आसा आनी त्याच बरोबर मडगांव पुलीस स्टेशनाचे जे स्टाफ आसा त्यांची घेवन त्यांनी मडगांवची जे ज्युरिडिक्शन आसा पुलीस स्टेशनाचे नावेली, मोतीडोंगर, आझाद नगर ह्या वाठारांनी त्यांनी काल डेमॉन्स्ट्रेशन केलें। जे फ्लॅग मार्च म्हणटात हे फ्लॅग मार्च केले कडेन आसा आनी इतल्या खातीर की जे इलेक्शन आसा आतां लोकसभेचे हेका कसलें वायट हे जावचें ना आनी कोणी खंय झगडी आनी कितें करचें न्हू म्हणून हो फ्लॅग मार्च जो आसा हो पुलिसेचो मडगांवचो जो PI आसा विश्वास नायक हेणें केले कडेन आसा आनीक लोकां मदीं एक आतां जागृताय जाले कडेन आसा की पुलीस कितली स्ट्रिक्ट आसात आनीक पुलीस कशे पेट्रोलिंग करतात हेंय तेणी आज पळयले कडेन आसा। त्याच बरोबर तेणी सगळी गाडी ज्यो आसात ह्यो चॅक करपाचे जे प्रयत्न आसा हे केले कडेन आसात। प्रत्येक गाडी जी आसा ती चॅक केल्यात, कोण पयशे वाडटा, कोण कितें घेवन येता हेंय तेणी चॅक केले कडेन आसा। तशेंच जे जे स्ट्रिक्ट एरिया आसात ह्या एरिये वचून तेणी आपल्याले पुलीस पेट्रोलिंग घातले कडेन आसा की थोडेश्यो जे बूथ आसात हे रिस्ट्रिक्टेड आसात। हांगा ह्या बुथाचेर वायट कितें जावचें न्हू म्हणटा पुलीस फोर्स जे आसात हे आज डिप्लॉय केले कडेन आसात। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आणि भक्तीपय बाळगी।